जाली सोला हेलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फाइल्स. सो अयांश आज किती करता सांग म्हाका. नुस्त्या कडी करता. ओके, नुस्त्या कडी करपाक किती किती लागता सांग. नुस्त्या कडी करपाक मिरची, मीठ, तेपळा, सोला, आमटान, हे कितें सोय. बांगड्या कडेन गोड घालता तू. ही हळद, ही मिरची. बांगड्यांक हांगा मीठ लावन दवरला. बांगड्यांक मीठ लायला हांगा. घाल. घाल. झाली नो हळद एक चमचा घाल. राव कोय रे. घाल. दोर. मी सोय वाटला. आत किती घालूया. बांगडे घाल. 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 आती रुसळत ओळू घाल. गुणे टोपूत गुण आता बरं सगळं. सोला बरी करता कडी अयांश. नुस्तें घातला न्हू रे तें. सो अयांशान केली हांगा बरी आमोटीक अशी बांगड्याची कडी आनी वासानूच सामके जो कशें जाल्ले. इतली बरी टेस्टी जाल्ली कडी. सो गोंया नेक्स्ट रेसिपी कडेन आतां हांव करतलें माणक्याची चिली. माणक्याची चिली करपाक हांवें हांगा माणक्यो काडून दवरल्या फ्रिजान नाशिल्ल्यो घोरजाब्यो म्हणून तेंचेर मातशें मीठ उडयलें सुटपाक लागून बेगीन. सो माणक्याची चिली करपाक हांवें काडला मसालो, गरम मसालो, 2 कांदे कापल्याक, कोथमीर बारीक केल्या, डोबू मिरची अर्दी कट केल्या, 1-1.5 टोमॅटो आनी आले लसूण पेस्ट आनी सोया सॉस आनी टोमॅटो केचप.
सो सगळ्यान पयलीं हांगा घालुया आमी तेल. एज युज्युअल तेल पयलीं जायत पडटा कसली रेसिपी जावं. मातशें तेल गरम जालें म्हणटकीर तितून कांदो घालपाचो आनी बरो तळसुपाचो. कांदो मोव जायसर गोल्डन ब्रावन. सो मातसो कांदो मोव जालो म्हणटकीर तितून टोमॅटो जो कट करून दवरला बारीक तो घालुया. कांदो तळशीतना तुमी पयलीं आलें लसूण पेस्ट सुद्दां घातल्यार जाता. हांव विसरलेलें सो हांवें मागीर घातली. सो कांदो तळशिलो म्हणटकीर टोमॅटो घातलो आनी मोव जायसर दवरलो. आनी टोमॅटो घातलो म्हणटकीर रोखडेंच मीठ घालपाक जाय. मीठ घातलें म्हणटकीर मातसो कांदो आनी टोमॅटो जो आसा बेगीन मातसो मोव पडटा. आतां कांदो टोमॅटो मोव जालो आनी मागीर ढबू मिरची घातली आनी मातशी शिजयली आनी दवरली मातशी आरती परती. ही पळय आतां आलें लसूण पेस्ट हांवें मागीर घातलें. म्हाका मागीर याद जाली पूण तुमी लेट घालनाकात पयलीं घालात. जेन्ना कांदो तळशितले न्हू तेन्ना आलें लसूण पेस्ट घालपाची. सो भाजी सगळी मोव जाली म्हणटकीर तितून घालपाची स्क्वीड, माणक्यो आनी मिक्स करून घेवपा सारकें. आतां घालुया 1 चमचो हळदी पिठो. एक चमचो मिरची पावडर. एक व्हडलो चमचो गरम मसाला. आता सगळें मिक्स करून घेवपाचें. आता 1 चमचो सोया सॉस घालपाचो. आनी केचप इल्लेशें. आनी बरें मिक्स करून घेवपाचें परत. आनी मीठ उडोवपाचें आनी वांगडाच जी कोथमीर बारीक करून दवरलेली ती सुद्दां घालपाची आनी मिक्स करपाचें सगळें. आनी सगळें मिक्स जालें म्हणटकीर 10 मिनटां धांपून दवरयात उदक सुटसर. सो आफ्टर 10 मिनिट्स जेन्ना तुमी ओपन करतली बशी तेन्ना इतलो घमघमीत वास सुट्टलो माणक्याच्या चिलीचो. आनी हे पळय उदक सुटलां आनी मातशें दवरपाची 1 मिनीट आनी
आरती परती घोळून घेवपाची आनी माणक्याची चिली इज रेडी. सो आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनलाचेर जर नवे आसात जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात आनी बरे बरे कमेंट्स करात. हांव सगळ्यांचे कमेंट्स वाचतां.